बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मिसच्या बलिदानाक ते सवा हे पर्यासात जन्म दिवसाच्या रानकरची राल्फ सरावो कुवैट पीटर मिनेचस किरे लविटा जॅनेट पिंटो बर्थडे ऑफ शेन पिंटो 80th बर्थडे हेलेन डिसोजा किन्निगोळी रायन डिसोजा मारोल सर बेसवा द कलपचे गदे 29th बर्थडे रिमेंबरन्स एंजल प्रशांत डॅरल अंकामी जन्माची शुभाशय पडित असताना देवाचे मिसनार आशीर्वाद सुम्या जेजूच्या पवित्र काळजा मुखांतर मी मागता. काजाराची अॅनिव्हर्सरी जॅनेट नारायण कस्तेलिनो कापुताम तांचेर देवाचे मिसनार आशीर्वाद काजारीची विताचेर कुटुंबाचेर आमी मागया. अर्गांची ते सवा वसंत आणि मरिटा फर्नांडीस आणि कुटुंब बँगलोर स्वीटा मेंडोन्सा मरियमायच्या परपेच्युअल साकर मदर ऑफ मेरी परपेच्युअल साकर तिच्या मनाक लिल्ली गलबावो किऱ्या रोशन जसिंता मेंडोन्सा सर बेसवा लाभलेल्या खातीर आयवन ग्रेगरी डिसोजा कोललगिरी थावन 56th बर्थडे अर्गांचे ते सावन जावन दिता. जॅनेट फ्लोरा कस्तेलिनो कापू मोनिका आणि अँथनी लुईस तांकां बरी भलायकी मेळिल्ले खातीर 3rd बर्थडे ऑफ बाबा डेविन तशेंच चावेसो 34th बर्थडे ऑन 26th ऑफ दिस मंथ तांकां अर्गांचे ते सावास अर्गांचे ते सावन दिता. रोसी फर्नांडीस नित्यादार मायेच्या मनाक अर्गांचे ते साव फ्रँकी क्रासा आणि कुटुंब मुल्की लिओ पिरेरा बरें काम मेळिल्ले खातीर ओमनशूर थावन बरें काम लाभलेले खातीर सेवरीन पिरेरा देविका कृतीच्या मनाक कुलशिकार थावन डोरा डिसोसा मियार लॉरेन्स पिंटो अर्गांचे ते साव बळकुंजे देव ग्लोरी तिरुमंदिरा मुखांतर लाभल्या सर बेसवा खातीर जॉयल जॉयलिन मिनेजेस पांगळा ट्रीजा कॉडा मुखामार डेन्झिल मिनेजेस आणि कुटुंब बेळमान मीरा कुटिनो जेजूच्या बाळोक जेजूच्या मना पक्षी गिरेताव प्रीती लोबो मणिपाल नॉर्बर्ट मिनेजेस आणि कुटुंब दैविक आकृतीच्या मनाक मडन तारतावन दैविक आकृतीच्या मनाक अल्विना आल्डिन मिनेजेस मडंतर ज्योती डिसोसा बळकुंजे जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आणि कुटुंब पवित्र काळजाच्या मनाक मुल्कितावन अमरोस दीपा कुटिनो मोडबिद्रितावन ह्या ते संवत्सवे आमकां मेळिल्ल्या बेसांवा खातीर हा सेवाक ह्या बलिदानांत आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक त्या संवांग सरायिल्ले विविध त्या संवा आमचे कडेन जबार आनी मागणें विचारला मागता म्हणून आमी बसायला ह्या मंदिरान सबार आनी त्या संवा बरोवन गेल्लीं आसात तीं सर आस ह्या बलिदानांत आमी उडास करता आनी मागता. हांगासर आमी उडास करता प्रत्येक तरान जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक जॉन रिचर्ड पिंटो मोर कावेरी तशेंच आडसना दुबय थावन गल्फा थावन पैन करता तांच्या पैन बऱ्या तरान जावच्याक बऱ्या तरान तांणी पावच्या भायर थावन अश्विनी लोबो तांच्या पैना खातीर आमी मागया. प्रियंका डिसोसा पांगळा प्रत्येक तेसांव तशेंच विनी लोबो पवित्र प्रिंददेच्या मनाक प्रत्येक तेसांव दिवन मीस दिता. ह्या तांच्या तेसांवा खातीर आमी मागया आनी म्हणया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. त्या वतीन जाल्ल्याचो आमी उडास करता. तेरेजा बान्स बोरिवली लिल्ली डिसोजा जीवन पिरेरा पुलगनल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पिटर त्या वतीन आंटोनेट जोसेफ कंटिंजियन कुवैट बेर्चोई जोसेफ कंटिंजियन कुवैट सर आत्म्या खातीर ऑल सोल्स रुही लोबो 4th year ऑफ रिमेंबरन्स एडवर्ड लुईस मँगलोर त्या वतीन रिचर्ड गलबावो किरें स्कुटमान सरल्या सन्या खातीर लिल्ली रिल्सन गलबावो किरें ग्रेटा मिनेजेस आनी मार्क मिनेजेस शिरवा लिली मिनेजेस किरें 15th डेथ एनिवर्सरी SN पिंटो बेलतंगडी कुटुंबान सरल्या सन्या खातीर ग्रेसी कोरेया आनी कुटुंब मुल्की पुलगतल्या आत्म्या खातीर जॉन पिंटो निरुडे हेलेन डिसोसा मिस आग्नेस मतायस तिच्या आत्म्या खातीर उच्चिला थावन त्या वतीन ग्रेगोरी पिंटो निरुडे फ्रांसिस मिनेजेस 6th डेथ एनिवर्सरी शिरवा कुवैट त्या वतीन बेबी लॉरीन वामनशूर अलेक्झांडर लुईस मंतेरो आणि फादर हेनरी मंतेरो पालदाने त्या वतीन ग्रेगोरी फर्नांडीस कलातूर आग्नेस मतायस 1st डेथ एनिवर्सरी उच्चिला पीटर नोरोन्ना आणि फ्लोरा नोरोन्ना डिसोजा आणि मोरस कुटुंबान सरल्या सन्या खातीर विक्टर मोरस त्या वतीन डेझी सुकुमार
तिच्या आत्म्या खातीर. देवादीन अँथनी डिसोसा ताच्या आत्म्या खातीर. आल्बर्ट आनी थेरेसा पिंटो कुटुंबान सल्ल्या सगळ्यां खातीर. डायना मॉरिस शक्तीनगर. झीटा लुईस फ्रांसिस नोरोन आनी सिस्टर शांती सिक्वेरा. 30th डेथ एनिवर्सरी एंड्रू सिक्वेरा. देवादीन मेरी डिसोजा, जोसेफ डिसोजा, सिसिलिया वेगस आनी मतायस डिसोजा वामनशूर. सिसिलिया डिसोजा पलिमार. पुलगतल्या आत्म्या खातीर नॅन्सी रोड्रिगस वामनशूर. सिरिल फर्नांडीस कॅमन. लिगोरी मेनेजस बर्थडे रिमेंब्रन्स बेळमान. तशेंच हेलेन आनी पास्कल लोबो केलराय. ह्या ते सवां सवय आमची ते सवां भेटोन सम्याक ह्या बलिदाना दर्गान दिवन आमी मागया. सस्न विशय मागून आमी म्हणया. सस्न विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश संचय पगोवन दी. समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. उबी रावया प्रवेश गीताक. सम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्या बलिदान. स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बे नादान. भक्ती उर्बेन माना मोगाळ बापोई तू आमचो. पातय आधार तुझो. विज्ञान वारानी राखो. लाभय सांगा तुझो. सम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्या बलिदान. स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बे नादान. भक्ती उर्बे माना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाल भवन आणि भयण्यानो, आमच्या जिवितांत विसोन पयलें कोणाची हे सवाल आमचे मुखार आमी दवरूंक आयचे दिसा देव स्तुती आमकां आपोवन दिता. सुम्याची विसोन आमच्या जिवितांत आमी पयलें करूंक आसा. हेर मनशां प्रास वस्तू प्रास सुम्याक आमच्या जिवितांत पयलो जागो. आनी त्या सुम्याक हेरांतय पळोवन हेरांतय भेटोवन हेरांची सेवा जतन करूंक आनी आमची जिवीत त्या सेवे साकरेन जोरोवंक आज आमकां विशेष आपोवणें आसा. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार ते जेजूक आमी भेटया. ते जेजूची विसोन आमी करया. ताचे बगार आमकां कितेंच ना तें आमी वळखून ताच्या सक्तीन कुरपेन आमी भरून आमी फाटीं गेल्लीं. एकामेकांतय त्या जेजूक पळोवन त्या जेजूची सेवा करूंक जतन करूंक कुरपा तसो सोमी आमकां लाभोवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेताना सबार पोटी आमच्या जिवितांत संवसारी मनशांची संवसारी वस्तूंची जेजूच्या की चड विसोन गेल्ल्या त्या संगतीक लब्धोन आपलेसपण दाखयलेल्या खातीर हेरांतय त्या सोमयाक पळोवन तांची सेवा जतन करून तांच्या कश्टा दुखां पावोवंक आमी फाटीं फुडें केल्ल्या खातीर दूख पावया, बक्षाने मागया. त्या सोमया कडेन एकामेका लागीं बक्षाने मागून नितळ काळजान ह्या बलिदानाक आमी आयती जावया. संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सरपदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो ज्ञाव सरून सांगता. मनान चिंतून तनाव सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसून बगेन सदांच हांव बरये सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो.
सोमियांका क्रोध कर क्रिस्ताका क्रोध कर क्रिस्ताका क्रोध कर सोमियांका क्रोध कर सोमियांका क्रोध कर महिमा देवा कुसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाचता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत तू बापाच्या भुजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देव बापाचे महिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया एक घडी आमचे दोळे धांपिया परत या पवित्र थळार आमी आसां एक घडी आमचे कुटाम त्या सोमियाच्या पांयांतळ आमी हाडया आमच्या कुटुंबाचे सक्कर समस्ये आमच्या कुटुंबाचे दूख बेजाराय खंत बेबिरांत सक्कड त्या सोमियाच्या पांयांतळ आमी हाडया सोमियाक आमी समर्पण करया जावं आमची भुरगीं बाळां युवसना मलगडी प्रायवंतां पिडेस्त भावंडां गांवांत परगांवांत आसली हर एकल्या खातीर एक घडी तांचे उडास मोतिकान तांचे खातीर विशेष तरान तांचे समर्पण करून आमी मागया देवा आमच्या बापा तुझी भुरगीं आमकां करून उसवाडाची भुरगीं जावच्या तुवें आमकां आपयल्याय खोटेपणाच्या काळोखान आमकां बुडोवंक दिनाका बगा तुज्या सताच्या उसवाडान सदां जियेशें आमच्या सोमियान तुज्या बता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप एक दीस एलिशा सुनेमाक आयलो थंय एक ग्रेस्त स्त्री जियेतली आपणागेर जेवंक तिणें ताका आक्रो केलो ह्या उपरांत हर एक कोटी तो ते वाटेन वेतना थंय जेवंक रावतलो तिणें आपल्या घोवाक म्हळें आमच्या वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो मनीस एक भाग्यवंत मनीस म्हूण हांव खरेंच जाणा देखून तुमी ताचे बसत माळयेर एक कूड तयार करुया आनी तांतूं एक खाट एक मेज आनी एक कादेल आनी एक दिवो दवरुया तो आमगेर येता तेन्ना ताणें थंय रावयेत एक दीस तो थंय आयलो आनी वयल्या कुडांत न्हिदोंक गेलो एलिशान फुडें उलोवन विचारलें तिचे पासून कितें करुयेत
घेळजीन जाप दिली, तिका कोणूच पूत ना आनी तिचो पती म्हातारो जाला. एलिशान म्हणलें, तिका आपय. ताणें तिका आपयली आनी ती येवन दारा कडेन उबी रावली. एलिशान तिका बसयलें. फुडल्या वर्सा हेच वेळार तुका एक पुताक वेंगेंत धरतले. तिणें जाप दिली, ना म्हज्या धन्या, तूं एक देवाचो मनीस, तुजे चाकरणेक फसयनाका. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. तुझी दया सर्वेस पोरा, सदांकाल गायनानी वाखणतलो. तुझी दया सर्वेश्वरा, सदाकाल गायनानी वाखणतलो. तुझी दया सर्वेस पोरा, सदांकाल वाखणतलो. संततेचे संततेक तुझे विश्वासीपण परगडतलो. तुझो मोग ससना पाळता, तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुझ्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. तुझी दया सर्वेश्वरा, सदाकाल गायनानी वाखणतलो. उत्सवाच्यो बोबो मारून अनभोग आसलेली परजा करीस भागी. तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान ती चलता सर्वेस पोरा. सदांच तुझ्या नांवा थंय ती आनंद भोगता. तुझ्या नितीवंतपणान बसतलें तांचें सोभामपण. तुझी दया सर्वेश्वरा, सदाकाल गायनानी वाखणतलो. तूंच तांची वडवीक, तूंच तांचें बळ. तुजेच दयेन उखलून धरता आमच्या जैताचें कोंब. खरेंच सर्वेस्पोर आमच्या रक्षणाचें ढाल. इस्रायेलाचो पवित्र देव खरोच आमचो राजा. तुझी दया सर्वेश्वरा, सदाकाल गायनानी वाखणतलो. तुझी दया सर्वेश्वरा, सदाकाल गायनानी वाखणतलो. सांपावलून रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप. भाव भयणीनो, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें. तवळ ताच्या मरणाची एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें, हें तुमी नेनात. तशें आसता बापाचे महिमे बरी सक्तीन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवान उठयलो, तेच परी आमी नव्या जिवितां चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मरिफात आमकां क्रिस्ता सवे निकेपिल्ल्यान आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यान. आमी क्रिस्ता सांगाता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्ता सवे जिवंकी पावतेल्या म्हूण आमी सत म्हणटा. क्रिस्त मरणांत मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, तो परत्यान मरणा म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचे वयर
ह्या फुडा कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पातका कसलोच अधिकार ना आणि तो एकच फावटी मेलो आणि आता आपली जिणी तो देवा पासत जियेता. तशेंच तुमी पातका मेल्यात आणि क्रिस्ता जेजूचे एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया. देवाचे उतार हे. देवाचे वडुपकार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. विंचून काढलेली पसा तुम्ही रयाळ या जगवर्ग एक पवित्र राष्ट्र काळोखातावन आपल्या विचित्र स्वाडा तुमका आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्या तुम्ही गाजया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सामात्या परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या 12 जणांस म्हणालो, म्हजेवरनी चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. म्हजेवरनी चड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आणि म्हजे पासून आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाचयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आणि म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धडल्ल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्यांक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्यांचो प्रतिफळ मेळटलो आणि नीतिवंताक तो नीतिवंत देखून स्वागत दिता ताका नीतिवंताचो प्रतिफळ लभतलो. आणि जो कोण म्हज्या अति ल्हानशांतल्या ल्हानशांक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता, सतस हांव तुमकां सांगता तांचो प्रतिफळ तांकां चुकोचो ना. देवाचे उतर हे. वाखडली तुका क्रिस्ता. मोगाल भावांनो आनी भयण्यांनो, सद्या काळाच्या 13व्या आयताराची वाचपां आमी आयकलीं. ह्या वाचपा संगीत थोडो वेळ नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. एक पटी एका शिबिरा वेळार मलगडी आसली आनी युवा जन आसले आनी थंयसर ह्या शिबिरा वेळार थोड्यो संगत्यो एका बोर्डाचेर बरयल्यो, सभा संगत्यो बोर्डाचेर बरयल्यो आनी तुमकां तुमच्या जिवितांत ह्या संगतेक कसलो जागो तुमी दितात एक बरया. पयलो जागो खंयच्या संगतीक तशें बरया, दुसरो जागो तिसरो सांगाता आनी एक तांकां काम दिलें बरोवच्या खातीर. सभा संगत्यो घाल्ल्यो आनी तांची एका पेपरार वा बुकाचेर तुमी खंयच्या संगतेक प्रामुख्यता दितात तें बरया म्हूण सांगलें. आतां थंयसर आसल्या सभाजण्या मलगड्यांनी ते आसले शब्द अशें बरयले. पयलें देव देवस्पन मागणें म्हूण बरयलें. दुसरें ताज्या उपरांत इगज पवित्र सभा म्हूण थोड्यांनी बरयलें दुसरें. तिसरें तांणी बरयलें कुटाम, तिसरो स्थान आपणाचें कुटाम म्हूण बरयलें. चवथो स्थान काम जॉब ताका म्हूण बरयलें. 5वो जागो इश्ट मंत्रा तांकां ताणें बरयलें आनी 6वो जागो
मोबायल टीव्ही ह्या वस्तूंक तांणी बरयले. इतले शब्द थंय आसले आनी त्या शब्दांची ऑर्डर तांच्या जिवितान मलगड्यांक ह्यो संगती म्हण तांणी बरयले. इवाजनांकी सांगलें, सबाज जाणां इवाजनांनी बरयतना तांचे ऑर्डर अशें आसलें. पयले मोबायल टीव्ही, ताज्या उपरांत फ्रेंड्स इश्ट, ताज्या उपरांत काम तांकां इम्पॉर्टंट, ताज्या उपरांत कुटाम तांकां प्रामुख्यता, ताज्या उपरांत इगर्ज, कित्याक आयतारसून बगेवनपणी सांबाळ एक मिसा वचोन इगर्ज, आनी निमाणे देव मागणे, तांची ऑर्डर ह्या परी आसलें. मोगाचेनो त्या दिसा ती एक्सरसायज तांणी केल्लें वा तांणी बरयलें. आज येत शब्द हांव तुमचे मुखार दवरीन जाल्यार तुमी खंयचें स्थान खंयच्या वस्तूंक दितात एक घडी तुमच्या मना भितरच वा मागीर सांजेर घरा गेल्या उपरांत एक घडी बसून पळया. मलगड्यांनी बरयल्लें देव मागणें पयलें, ताज्या उपरांत इगर्ज तांणी बरयलें, ताज्या उपरांत कुटाम, ताज्या उपरांत काम, ताज्या उपरांत इश्ट मंत्र, ताज्या उपरांत टीव्ही मोबायलां कुशालाय हे निमाणे. इवजनांनी बरयल्लें टीव्ही मोबायल कुशालाय पयलें, ताज्या उपरांत इश्ट मंत्र, ताज्या उपरांत काम, ताज्या उपरांत कुटाम, ताज्या उपरांत इगर्ज आनी निमाणे देव मागणें. तुमच्या जिवितांत खंयच्यो संगती पयल्यो येतात मोगाचेनो एक घडी व्हरून पळया. आयच्या वांजेलाचेर आमी नदर घाल्यार जेजून म्हणली उतरां, म्हजे वर्ण चड आपल्या आवय बापायचो मोग करता तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्ही. म्हजे वर्ण चड पुतांचो धुवांचो मोग करता तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्ही. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेठांनी सालाना तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्ही. हांवें चिंतलें पद्राबान वांजेल वाचतना जेजूच्या काळार मोबायल आसलें जाल्यार जेजू एक वाक्य एक्स्ट्रा बरयता काडना त्या वांजेलांत. म्हज्या वर्ण चड तुज्या मोबायलाचो मोग करताय जाल्यार तूं म्हजो सीस जावंक योग्य न्ही. मोगाचेनो आज आमच्या हातांत मोबायल कितलो वेळ आसता आमी एक घडी विचारया. आमच्या हातांत बायबल मागण्या बूक कितलो वेळ आसता. मोबायलाक आमी कितलो वेळ दिता, आमच्या मागण्याक आमी कितलो वेळ दिता, हे सवाल आमचे. तर आमचे विसोन खंय, म्हज्या जिवितान विसोन खंय, विसोन कितें, कोणाची विसोन केल्या, कित्याची आमी विसोन केल्या, हे सवाल आमी आमकांत विचारूंक जाय मोगाचेनो. आज जेजू अशें म्हणटाना जेजू आमकां तुज्या कुटुंबाचो उणय मोग कर म्हणना. जेजू आमकां शिकयता की देवाचो मोग पयले येचे. केन्ना जेजू आमच्या जिणयेचो केंद्र तेन्ना आमी नीज जावन एक बरी भुरगीं जावंक शिकता, एक बरो बापूय जावंक शिकता, एक बरी आवय जावंक शिकता, एक बरो इश्ट इश्टीण जावंक शिकता आनी एक बरी शेजारां आमी जावंक शिकता. कित्याक आमच्या हर एका संबंधाक हर एका वस्तूंक मोल येता केन्ना म्हज्या जिवितांत हांव जेजूक केंद्र जावन हांव घेता मोगाचेनो. जेजून पेद्रूक एक सवाल विचारलें, सिमोन जोनाच्या पुता, अंचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गे. पेद्रूक 3 फावटी सवाल विचारलें, सिमोन जोनाच्या पुता, अंचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गे. आनी पेद्रोन दिल्ली जबाब, वय सोम्या हांव तुजो मोग करता, तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हणून. सिमोन पेद्रोन दिल्ली जबाब आनी निमाणे ताणें म्हणलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी जेजून ताका शाबासकी दिली. मोगाच्या भावा भयणी, आज तोच जेजू तुजे आनी म्हजे मुखार उबो रावन जर तर तेंत सवाल विचारी जाल्यार म्हजे आनी तुजें नांव कान अनिल, तूं तुज्या कुटुंबादारांच्या की चड म्हजो मोग करताय गे, तुज्या इश्ट इश्टिणीच्या की चड तूं म्हजो मोग करताय गे, तुज्या वस्तूंच्या की चड म्हजो मोग करताय गे, तुज्या मोबायल व्हॉट्सअप इंस्टाग्राम ताचे की चड म्हजो मोग करताय गे. मोगाळ बाबा भयणी, म्हजी आनी तुजी जबाब ते जेजूक कितें मोगाचें न्हू. आज त्या देखून जेजू आमच्या जिवितांत
खंयच्या संगतेक प्रायोरिटी, खंयच्या संगतेक आमी प्रामुख्यता दिवंक आसा त्या विशयांत आमकां समजूंक प्रयत्न करचे. मुस्तबडी आमच्या जिवितांत कुरीस नाका, आमच्या जिवितांत कश्ट नाका, आमच्या जिवितांत पिडा शेडा नाका, आमच्या जिवितांत कांय घडचें आमकां नाका. म्हाका न्हू आमचें जिवीत खदाळे कुशलायेचें, संतोषाचें, समाधानाचें. जेजू म्हणटा तसल्यांकी म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्ही, तांकां जागो ना म्हणलें जेजू आमकां समजोवंक प्रयत्न करता. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हेजे दुसरें वासाप आमी आयकल्लें सांबाळून रोमाकारांक बरयल्या त्या पत्रांतलें आमकां सांगता आमच्या पवित्र स्नानाच्या साक्रामेंता दिसा आमी क्रिस्ताक एकवटल्याव जाल्यार ताच्या मरणान ती आमी एकवटल्याव, ताच्या जिवंतपणान ती आमकां वांटेली जालां. तर आमी आज जियेता, आमी न्ही, आमी जियेता जाल्यार क्रिस्त आमचे थंय जियेता. देखून आमी जियेल्यार सोमयाची, मेल्यार सोमयाचे, आमचें सगळें जिवीत सोमयाचें. देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, त्या सोमयाची विसोन आमी करी जाय, त्या सोमया खातीर आमी जिये जाय. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, केन्ना त्या सोमयाक आमी पयलो जागो आमी दिता, आमचें जिवीत नंदन जाता, आमचें जिवीत वर्तें जाता मोगाचें न्हू. आनी हर एका संबंधाक, हर एका संगतेक अर्थ मेळटा. हें सत आज थोडी बदलावण जावची आमी पळयता. एका काळार आमच्या घरांनी आलतारी मागणे देवस्थानाक एक पयलो जागो आसले मोगाचें न्हू. पूण मोदें एक पावटी वॉकडावन कान गेलें. आलतारी कोणशाक गेले, मागणें उणें जालें, देवस्थान उणें जालें. पूण एक संतोष म्हाका दादोसपण मोगाचें न्हू. आज तुमचें म्हाका सांगू, परत आज आमी फाटी येता सांग. आज ह्या दिसांनी बांदच्या त्या हर एका नव्या घरांनी तुमी पळया, आलतारी परतून त्या प्रामुख्य स्थळाक स्थान रायल्यात, मागणें कुटुंबां दिल्लें सडलां आनी देवस्थान वाडोवन आसा. जावंक बुरो हें कॅरिझमॅटीक मागण्याचो प्रभाव वा इतर मागण्याचो प्रभाव हें जाय मोगाचें. आमच्या जिवितांत जेजूचे विसोन पयली जाय, ताका पयलो जागो आमी दी जाय, मागण्याक देवस्थानाक आमी जागो दी जाय. देखून आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, सड आनी सड, तुज्या आवय बापायच्या की सड, तुज्या भुरग्यांच्या की सड, देखून तुज्या वस्तूंच्या की सड, तूं म्हजो मोग करताय गे, म्हाका पयलो जागो दिताय गे. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमचें जिवीत आमचें न्ही, आमचें जिवीत देवान दिल्लें देणें मोगाचें न्हू. ह्या संवसारांत 4 दिसांचें आमी थोडे पटी पयशां खातीर, वस्तू खातीर, जाग्या खातीर झगडें करन, एकामेकाचें तोंड पळयना, उलयना, सगळें जिवीत झगडें कर, कोर्टांत नासून नासून आमचें जिवीत आमी विभाड करून घेता. कित्या खातीर, कोणा खातीर मोगाचें न्हू, कितें व्हरून वेता. देखून आज आमी नियाळ करया, पयलो जागो सोमयाक म्हज्या जिवितांत, म्हजी ग्रेस्त काय, म्हजी आस्त बदीक म्हजो सोमी. देखून आज आमी एक निर्धार करया, सड आनी सड हांव म्हज्या सोमयाचो मोग करता. सड आनी सड म्हज्या जिवितांत म्हाका सोमी जाय, सड आनी सड म्हाका ताची खाकुल्द दया जाय, सड आनी सड ताचो बरेपण मोग म्हाका जाय. आनी त्या मरीपात ताका आमच्या जिवितांत जागो दिवंक आमी प्रयत्न करया मोगाचें न्हू. एक मलगडी स्त्री एका घरांत जियेतेली. हर एक दीस सांजेर त्या घराच्या जनेलार एक दिवो पेटोवन दवरतेले. हर एक दीस इल्लें तेल घालचें, वो दिवो पेटोवन दवरचें. वा शेजारची आनी वाटेन येतेली मस्त बडी तिची केळुकळांक, तुका कितें पयशे चड जाल्यात गी, तेल कित्याक विभाड करताय, दिवो कित्याक पेटोवन दवरताय म्हणटेले गे. पूण ती म्हणटेली की एक न्ही आनी एका दिसा हो दिवो कोणायक म्हणी उपकारा पडटलो. आनी एक दीस सांजेर कठीण वारें वादळ, खंय काळोख पडलो, खंय कितें म्हणलें दिसांतले 20 सकत गेल्ली. आनी एक व्यापारिस्त त्या गांवाक आयिल्लो, वाट चुकोवन येताना ह्या घरचो जनेलाचो दिवो पळयता आनी त्या दिव्याच्या उजवाडाक त्या घरा येता. त्या घरा भितर येता, ती स्त्रिये कडेन रावोंक एक जागो विचारता, त्या घरांत रावता. आनी ती स्त्री आपणा खातीर कितें इल्लें रांदलां तें जेवण ताच्या हांगा वांटून घालून घेता, ताका न्हिदोंक रावोंक एक जागो दिता, भोव आपुरबेन ताका सुदारशिता. दुसऱ्या दिसा सकाळीं तो उठलो, तो व्यापारिस्त तिका म्हणटा, तिने तिका कळीत नासलें तो कोण कितें खंय जावन, आनी तो म्हणटा, हांव एक ग्रेस्त व्यापारिस्त, म्हजे कडेन जायतें आसा, हांव हांगासर व्यापाराक आयिल्लो, वाट चुकली आनी ह्या काळोखांत तुवें म्हाका आसरो दिलोय. आनी तिका तो व्यापारिस्त तिचें घर
रिपेरी करूंक कोमो करता पोरनेगर सगळे नवीकृत करूंक कोमो करता मात्र न्ही तिच्या दिसपते जिवीत तिका बरेंग सारोंक कितें गरज आसा तें तिका दिता. मोगाचेनो आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणली उतरां, म्हज्या नांवान एक कोप शेणे उदक दिल्यार तसो प्रतिफळ सुखाचो ना. मोगाचेनो तरी करून आमी त्या जेजूक पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिता जाल्यार आमच्या दिसपट्या जिवितांत त्या जेजूक आमी एकामेका थंय देखाचे, त्या जेजूची सेवा करीचे आनी तसो प्रतिफळ आमी जोन घेवचें. मोगाचेनो आयचे पयले वासाप रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले आमी आयकलें, एलिशा प्रवादी त्या शुनेम गांवाक आयलेल्या वेळार ती एक ग्रेस्त स्त्री आसलें तिच्या कडेन. ताच्या घरा आपयता ताका प्रवाद्याक आनी जेवंक दिता. हर एक पटी हो प्रवादी तेणें येत आसतना आपणाच्या घरा पळयता, ताका जेवंक खावंक दिता आनी फुडें आपणाच्या पती कडेन ती म्हणटा हो प्रवादी हर एक पटी हो व्यक्ती हर एक पटी येता, तरी पूण आमच्या घरांत ताचे खातीर एक कूड तयार करया, ताका येवन थोडो वेळ विशय कान घेवन थोडो वेळ हांगासर जेवण खावन वचो, एक ताच्या विशयांत बरें चिंता, एक बरें योजन करता आनी ताका रावोंक एक आसरो जेवंक खावंक दिता आनी ताचो प्रतिफळ जावन भुरगें नातल्ल्या तिका प्रवादी कितें म्हणटा, तुका एका भुरग्याचें देणें लाभतलें म्हणली बसोवणी करता. ती पाती येवंक ना, वैगी सतकी म्हण विचारता, पूण देवाची बसोवणी. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमच्याय दिसपट्या जिवितांत आमी सोम्याच्या नांवान अरियेक त्या सोम्याचें रूपणें पळोवन एक कोप शेळे उदक आमी दिलें जाल्यार तसो प्रतिफळ आमकां सुखाचो ना. मोगाचेनो हें सत जावन आसा, कित्याक आमची निमाणे झरती जावचें तेंच माथ्यो वाचोवांजेल अध्याय 25 वाक्या 35 ते 40 पर्यंत जेजू कितें म्हणटा, हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव थाणेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हजी भेट गेली, हांव कश्टांत आसलो तुमी म्हाका पावल्यात. आमी जे कितें अति ल्हाना बाबा मदल्या एकल्या करता तेंत आमच्या जेजूक आमी करता. मोगाल भवन आनी भयणीनो, हें आमी हर एकल्यानी करूंक जाय. मोगाचेनो आयच्या दिसाचें पेपर वाचता आसतना आमी आयकलां ह्या दिसांनी रामा टेंपल अयोध्येंत जायती चोरी जाल्या, जायते भांगर पयशे नापाय जाल्यात. पेजावरचो स्त्री ताणें उल्लेखन बरयल्ली एक वाक्य हांवें वाचलें. तो म्हणटा, हांवें पयलेंय सांगलां आतांय सांगता, देवळाक इतलो पयसो दिवच्या बदलाक दुर्बळ्यांक एक घर बांदूंक, तांकां एक आसरो दिवंक कुमक केल्ल्यार कितलें बरें. देव तांचे थंय बेडटा, थंय सरी वस्ती करता. सोबीत उतरां ताच्या तोंडान जावन आयिल्लीं आयच्या पेपरार आसा, हांवें वाचली. मोगाचेन वय आमी इगर्जांक दी जाय, मागण्या केंद्राक दी जाय, तांचें बरेंपण जायचें हांव ना म्हणना, हें गरजेचें. आमी पोशन गेल्या वरी आमची मागण्या केंद्रां आमकां देवाक भेटोवंक मागणें करूंक आदार, पूण ताचे सांगता आमी मोगाचेनो दुबळ्या धाकट्यां सोयमोग, कश्टांतल्यान सोमोग, हेरांतय त्या जेजूक आमी पळोवंक आमी प्रयत्न केले जाय, तांच्याय कश्टा दुखांत आमी पावत जाय. मोगाचेनो हें आमच्या जिवितांत गरजेचें. थोडे तेंपा आदीं आमी पक्षी केरेंत मंगळारा नव्या वेळार आमच्या बिरगजेंत एका घराक एक शॉर्ट सर्कीट जावन इल्लें नश्ट जाल्लो, मस्त नश्ट जाल्लो. हांवें एनावन्स केल्लें, कोणीय एकलो मनीस हुबळीत हांव ताचे धूव हांगा कल्याणपूर वा उडपी खंय आसा ताका धाडटा. ताणें खंय युट्यूबार आयकलें पळयलें, ताजे धूव खंय आसले ताका धाडटा आनी येवन 50,000 त्या कुटुंबाक उमोग करा फादर. आलें बरें मन, खंडीत देव ताका उणें करचो ना, असलें बरें मन आज गरज आसा. मोगाचेनो आमच्या भावा भयणींतय त्या जेजूक आमी पळय जाय, त्या जेजूक आमी पळय जाय आनी त्या जेजूक सेवा आमी करी जाय. तर मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आज ह्या देवाच्या उतरांचो नियाळ आमी करतना आमच्या हर एका संगतींनी त्या जेजूक आमी पयलें, आमी करच्या विसवणेन, आमी करच्या निर्धारांनी, आमी आमच्या संबंधांनी जेजूक आमी पयलो आमी जागो दिवंक आमी प्रयत्न करया. मोगाचेनो आनी तशेंच आमचे कुरीस घेवन खाली बरेंपण मात नाका, आमचे कुरीस घेवनी, कश्ट दूख घेवनी त्या जेजूचो पाटलाव करूं, कित्याक तो जेजू आमचे सांगता समकाता म्हणलें आमी उडासान दवरया. मोगाचेनो आनी ल्हान ल्हान बरीं कामां करन हेरांच्या तोंडार, हेरांच्या जिवितांत संतोष हाडूंक आमी प्रयत्न करया. हेरांतय त्या जेजूक आमी देखया आनी त्या मरीपात आमचे क्रिस्ती जिवीत नंदन करया, अर्थाभरीत करया आनी तिस्त करपा त्या सोम्या थावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागोवन घेवया. आमेन.
उभे राहूया. आमच्या बवर्तची उसारणी आमी करया. सांगाता म्हणया. एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बापतो सर्गानी भितमेस्तो दिसता आनी ना दिसता सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एकाच सोम्या जेजो क्रिस्ता सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळादी बापातान जल्माला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उपसालो करो देव तो देवातान जल्माला ताका रोसूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आमा मनशा वचो आनी आमचे सोडोने बसो सरगार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्यावरी आमकां मरियेचे उदारी ताणें कोट घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत वंश ताका उपसार मारलो ताणें कश्ट मारून सोंसले आनी ताका निके पेलो आनी पवित्र पुस्तक प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो सरगार चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांच्या आनी मेल्यांचे मनशावर वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटके शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुताता निर्स जाला बापा आनी पुता बराबर ताका इस्तमा सारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवादे वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदुदारी स्थापलेले देव सभे सतमंता पातकांच्या बक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसता म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवनपणा आनी ससनाच्या जिविता विश्वासून रावता. आमेन. सुमयान म्हणली उतरां म्हज्या नांवान एक कप शेळे उदक दितात तसो प्रतिफळ सुख आसना. आमी एकल्या खातीर मागतना तसो प्रतिफळ आमकां मेळटा. तर आख्या पवित्र सभे खातीर आमचे खातीर समेस्तां खातीर आमची मागणी सर्गीच्या बापाक भेटोवन दिवया. सर्गींच्या बापा ह्या महिन्यांत बापाचो मगण्याचो इरादो संवसाराच्या राष्ट्रांनी झुजाची हातेरां प्रत्येक जावन अणुबॉम्ब हातेरां सोडून समाधाना खातीर वावरूंक दिल्लो उलो राष्ट्रांनी फुडाऱ्यांनी मांडून घेवंक तांकां बरें मोड दी म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिसाच्या मेजा बोवारी जमो जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमचे जिणेंत जेजूक पयलें स्नान दिवंक ताका जिविताचें समर्पण करूंक ताचे सीज जावन जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आमचे दोनी हात आमचे मुखार उदारे दवरया. ह्या हातांनी तुमकां कितें उबान दिवंक जाय कोणाक उबान दिवन मागोवंक जाय एक घडीभर मागा मोगाचें तुमच्या भुरग्या बळांक उबान दिवन तांच्या जिवितान सुमयाची विसोन आमच्या युवाजनांनी पयलो जागो सुमयाक दिवंक विसोन करूंक आमच्या भुरग्या बळां खातीर युवाजनां खातीर मागया. मलगडी प्रायवंत पिडेस्तां खातीर मागया. कोणी आमचे लागीं मागून सांगला मागता म्हूण बसयला तांच्या खातीर तांच्या तेसावां खातीर मागया. आनी आमची वैयक्तीक दूख बेजाराय कश्ट अनवरां पिडाशिडा समस्ये सगळें सुमयेच्या पांयां तळा उबान दिवया. एक घडीभर आमी मागया. सर्गीच्या भाव मोगाळ बापा तुवें तुज्या पुताक आमकां दिलोय तर ह्याच पुताक आमी बाबार्थान वळखून घेवं ताका आमच्या जिविताचो केंद्र जावन घेवंक ताच्या बोवारी आमचे सगळें क्रिस्ती जिवीत बांदून हाडूंक नंदन करूंक आमकां तुजो आदार दी. आज आमी उबारलेली मागणी तूं मानून घे. तुजे कुशा मना प्रमाणे आमकां कितें गरज आसा तें तूं फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुझे शक्ती तुझे संगी आज भेटयता काणीक पवी बाबुडो बाय
मैलाची कांयच जिणी आमची करूं पवीत जावो स्वाड आमचो सोम्या काणी घेवनी. म्हज्या मोगाल भवन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानता तसलें जावं दी म्हणून मागान. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वस्पर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोल दिताय. देखून ह्या संस्कारा भोवत असली जावं आमच्या भक्तीची सेवा या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. आमेन. सवेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरांनी ससनाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुना जुवानपणा जिखल्या आमा समेस्तांक जिवे ससनाचे आपल्या महिमे वंशक प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गेची. देखून आतां सगळ्या देवादूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगन. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळस, नव्या आनी सस्नेक कराराची येरागन. पातकाचे बोगसाने मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करान. Bavarta sogun pargajoyan. Jesu melo, Jesu जीवन साला, Jesu नव्या येतलो.
बापा जेजूच्या मोन्नासो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवून तेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पुरा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा, सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पितम प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सरमच्या मोगाच्या सो आमी उडास करया. तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगाती, भगिवंत जुजे तिशो निश्कळंक पती, भगिवंत धर्मदूत, भगिवंत आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मिट्स, एसवीडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेधार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्यान बापाक उलो मारूंक बापा लागीं मागूंक शिकयलां. आमी सगळ्यां बापाची भुरगीं तर त्या बापाच्या कुशे प्रमाणे आमी जियोंक कृपा मागून सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्त गाय आमकां दे. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुदी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतलें, विघ्नांतलें, वायटांतलें, पिडेशिड्यांतलें आनी सर तराच्या अवघडांतलें आमकां हरी एकल्याक तो वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदोता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तो जियेत आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सुम्याची शांती एकामेका वांचून घेवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ओ जेजू, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती आमच्या हर एकल्याच्या जिविताचो केंद्र हो. ताचें सगळें जिवीत हेरांच्या बरेपणा खातीर जरयल्लो. आज आमकांय हेरांतय ताका पळोवन उतरां करण्यांनी हेरांची जतन सेवा करूंक आपोवन दिवचो.
तर या सोमयाच्या जेवणाका पहिला आम्ही सहभागी सोमया तुवें तुझ्या म्हजी भितर भितर येवचे येवचें म्हाका म्हाका फावना फावना, पण तुझ्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली जीविताकु वरा कोरपे सागोरा वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्भोळ्या काळजान मोज्या जीविताकु वरा कोरपे सागोरा वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मोज्या जीवो वुंडो तूं जीवित दिताय पातकाच्या पासांतलो म्हाका राखताय प्रकाशीत सूर्यो तूं उजवाड फांगताय जीवित मोचे नंदन करताय जीविताकु वरा कोरपे सागोरा वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मोज्या लाभय सोम्या आज तुझी कृपा करच्याक सदा आमी तुझी सेवा पिडार कर काळजांतल्या हर एक दिसा हातान सांबाळ ये सर्गीराया जीविताकु वरा कोरपे सागोरा वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मोज्या प्रार्थुया सर्वेस्वर आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आणि जेवण तुझ्या जीवन आमकां बरो ये परी सदां तुका मोगान एक वडून ससनाक बालता तसलो फळ आमी काढू या आमी मागता क्रिस्तांच्या सोमयावर सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्पद्वेधा देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्माबला आशीर्वाद तुमचेर वतो आणि तुमचे सवे सदा आसो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान हांव तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जेसूचो पाटलाव करून हांवें निर्धार केला जेसूचो पाटलाव करून हांवें निर्धार केला जेसूचो पाटलाव करून हांवें निर्धार केला पाट करचो ना पाट करचो ना पाट करचो ना पाट करचो ना संसार फाटल्यान म्हज्या कुरीस मोकल्यान म्हज्या संसार फाटल्यान म्हज्या कुरीस मोकल्यान म्हज्या संसार फाटल्यान म्हज्या कुरीस मोकल्यान म्हज्या पाट करचो ना पाट करचो ना
पाठ करचो ना, पाठ करचो ना. सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखान, सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखान, सुखा संतोषान आणि कष्टा दुःखान पाठलाव करता, पाठलाव करता, पाठलाव करता, पाठलाव करता. जेजूचो पाठलाव करून हांवें निर्धार केला, हळू विडून आम्ही घेऊया. जेजूचो पाठलाव करून हांवें निर्धार केला, जेजूचो पडला जेजूचो पाठलाव करून हांवें निर्धार केला. पाठ करचो ना, पाठ करचो ना, पाठ करचो ना, पाठ करचो ना.